सायमन बाबाचो आनी म्हजो संबंध तितलो पर्सनल फिजिकल नासलो. केन्ना मेळटाले आमी पूण फोनाचेर चडसो आसतालो. अशें म्हणटात फिलोसोफरान एकट्यान म्हटलां की आमचो जल्म जो जाता इट्स अ मॅटर ऑफ चान्स, आमच्या हातान आसना. आमचें मरण जें येता इट्स अ मॅटर ऑफ टायम, तेंय आमच्या हातान आसना. मेल्या उपरांत आमी कितें सोडून वयता तें आमच्या हातान आसता. आनी प्रिसायसली सांगपाचें म्हणल्यार सायमन कायालो हो कितें तरी एक लेगसी सोडून गेल्लो आसा. आनी आज इतले जे आतां स्पीकर उलयले हांगा हीच भावना व्यक्त करून ताचे बद्दल आमकां आनीक खुबशी म्हायती मेळ्ळ्या. म्हजो आनी ताचो अनुभव चडसो फोनाचेर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मॅटरांचेर तो म्हाका खूब फावटी विचारतालो. आनी आमचें एकदां स्टार्ट जालें टॉक की तें चड वेळ चलतालें. केन्ना सायमनाचो फोन येवप म्हणल्यार पयलोच स्पेस जातालो. कितें म्हत्वाचो लिडर गोंयांत आज चड जाल्ले आसा पूण कमिटेड लिडर फार उणे आसा. म्हणून आमकां सगळीं प्रॉब्लेमां पळोवपाक मेळटा. बॉर्न लिडरशीप आसली ती कोणूय सांगतलो. म्हाका कित्याक पडला हो आज आमचे भितर एक अशी भावना जाल्यार म्हाका कित्याक पडला हें चड जालां. सायमन कायरो सारको मनीस म्हाका पडला ह्या भावनेन तो खंयचेय प्रॉब्लेम कोणाचेय प्रॉब्लेम एड्रेस करपाक फुडें येतालो. म्हणून केन्ना उमेद जाताली ताचे कडेन उलोवपाक. आज हो एक वॅक्यूम, एक वॉइड निर्माण जाला. टायम इज द ओनली हिलर. हांव जाणा फॅमिलीक कितलें दूख जालां तें. सडनली असो एक मनीस हांसपी खेळपी उठपी बसपी मदल्यान नाच जाता तेन्ना कितलें दूख सोंसचें पडटा तें. आनी एक्सटेंडेड दूख आज समाजाक जे जाल्लें आसा. आमकां म्हणजे हांव घरा आसलो कुबडे जेन्ना म्हाका खबर मेळ्ळी कट्ट जाली म्हणजे चक्क जालें कितें तरी अशें. अरे बरो आसलो मरे सडनली गेलो. पूण वेळ येयल्या उपरांत जशें हांवें सांगलां आमच्या हातान नासता. आतां एकूच आमी देवा कडेन प्रार्थना करता की सायमन बाबाच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी ताणें जें काम म्हणजे ताजे जाका प्रेरणा मेळ्ळ्या तेज्या कामांतल्यान त्या मनशांनी तें फुडें व्हरपाक गरजेचें आसता. ताज्या आत्म्याक शांती मागता आसतना तेज्या फॅमिलीकूय आमी भुसवण सोंपें न्हू तें आमकां सांगपाक सोंपें अशें फट करून. पूण वेळ जसो वतलो तसो ही पेकोवणी मेळटली आनी सायमन बाबाची लेगसी आनी नांव येता त्या काळान अशें गाजतलें ही आशा दवरून हांव देव बरें करूं म्हणटा.